शिववर्मा यूट्यूब चॅनल तुमचे हार्दिक स्वागत करता। आज सध्या हांव टुरा आयला कर्नाटकाचे कर्नाटक टुराक। आज उडपी देवूळ हे जाणा तुम्ही कृष्णाचे एक पुरातन देवूळ आणि हे देवूळ सामकें 700 वर्सां पयलींचें देवूळ। आतां सध्या हांव भायल्यान तुमकां हे व्हिडिओग्राफी करता। जेन्ना आमी रुमार रावल्या ह्या एक हॉटेलाक बरें 4th फ्लोराक थंयच्यान हांव हे व्हिडिओ करता आणि ह्या देवळाचे थोडी तुमकां म्हायती जी आसा त्या फाल्यां दितलो आणि त्याचे पिक्चर जे आसा ते दाखयतलो। म्हाजे बरोबर आसा आमचे 4 फ्रेंड एक आसा संकेत, दुसरो आसा सतीन, एक आसा अंकुश आणि एक आसा दुर्गेश। 4 जाण आमी फ्रेंड जे आसा ते ह्या टुरार आयला। ही भोंवतलेची म्हणजे आमच्या हॉटेला मुखाल्ले आनी पळय हांव हें व्लॉगिंग करता ते तुमकां थोडे दाखयता आणि फाल्यां दिसाचे तुमकां हांव हें दाखयल्लो पिक्चर। सद्याक शिववर्मा यूट्यूब चॅनल तुमी जाणात म्हाजे व्हिडिओ जे आसतात ते हिस्टोरिकल व्हिडिओ आसता। ताका बरें बरें दाखोवपाचे म्हाजे परीन प्रयत्न आसता। ही सरभोंवतणी हांव तुमकां सद्या दाखयता आणि फाल्यां कंटिन्यू जे आसा ते तुमकां हांव करतलो। सद्या हांव पावला राती तुमकां सांगल्या की आज दाखयता म्हणून मेन द्वार जे आसा हेजे उडपी कृष्णाचे हे पळय तुमकां दाखयता। हें बरें ओल्ड मंदीर 700 वर्सांचे पयलींचे एक माधवराव ह्या संत हाणें हे बांदिल्लें आनी एक पुरातन। आतां आमी सद्या भितर वचपाक पावल्यात भायल्या मातशें आमी भायले परिसरांत आसा। आतां आमी उडपी आनी कृष्णा मठाचे भेट घेवपाक आमी आतां सद्या भितर वता। ती पळय एंट्री देखो हांगच्यान एंट्री देखो आतां एंट्री जाता आमचे भितर। आतां देवळा भितर आमी पावता। हे पळय आतां हें तळें आसा हेजें नौका विहार। जेन्ना कृष्णा नौकायेर करता ह्या तळया भितर तळये भितर एक पुरातन तळी आनी हे पळय मुखार आसा देवळान रथ दिसता पळय मुखार तो मुखार आसता रथ आनी अशें देवूळ। आतां आमी लायनी आसा सद्याक हे भाशेन मुखार लायनी आसा। गोशाला म्हळ्यार कृष्णाक गोरवांचें खूब हें आशिल्लें तेन्ना बी गोशाला स्पेशल आसा हितून भितर सरावंडींग कृष्णाच्या देवळा भितर आसा आमी। साम भितर आमकां अलावड ना फोटो काडपाक आनी व्हिडिओ करपाक तेन्ना भायले थोडेशे कॅप्चर करता। आमचे बरोबर आसा हे पळय 4 जाण बसल्या पळय हो सतीन हो अंकुश हो पळय हो संकेत आनी हो दुर्गेश आनी धरून हांव 5 जाण आमी आयिल्ले आसा टुराक। हो व्हिडिओ तुमच्या मुखार हांवें दवरला। तुमकां जर आवडलो जाल्यार शेअर करात आनी म्हजें हें आसा तें लायक करात चॅनल आनी सबस्क्रायब करात। तुमकां सगळ्याक देव बरें करूं।